सुमेस्तांक बरो दीस मागता. आमी बेटोंक वेच्या ह्या मिसाची ते सभा क्लारा डी सिल्वा आनी कुटाम अर्गामीस. क्लारा डी सिल्वा देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर लायझल डी सिल्वा अर्गामीस. प्रकाश आनी लाविना डी सिल्वा अर्गामीस. फ्रांसीस आनी स्टेला डी सिल्वा हांच्या आत्म्या खातीर विल्फ्रेड आनी सिंथिया डी सोजा अर्गामीस. सेवरिन डी सोजा आत्म्या खातीर रोनाल्ड डी सोजा अर्गामीस. सिल्वेस्टर आनी एलेक्स डी सोजा हांच्या आत्म्या खातीर तेरेजा डी सोजा अर्गामीस. ब्रायसी डी सोजा अर्गामीस. सेवरिन डी सोजा अर्गामीस. जुलियाना आनी शांती वीरा डी सोजा हांच्या आत्म्या खातीर आसुंता डी सोजा अर्गामीस. फिलिप आनी लीना डी सोजा हांच्या आत्म्या खातीर फ्लाविया डी सोजा अर्गामीस. विजय आरान्ना अर्गामीस. फ्लोरिन सेरा आत्म्या खातीर जोसेफ मॅक्सिम आरान्ना हाच्या आत्म्या खातीर जॉन आनी एवजीन पिंटो अर्गामीस. रावी आनी प्रिया सेरावो अर्गामीस. जोसेफ सेरावो हाच्या आत्म्या खातीर जुलियाना आरान्ना अर्गामीस. शायन शार्लोन डी सोजा अर्गामीस. संतोष प्रेसिल्ला डी सोजा अर्गामीस. लॉरेन्स सतीश आनी शारल डी सोजा हांच्या आत्म्या खातीर ह्या त्या सभां खातीर आनी आमच्या त्या सभां खातीर ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवया. आमच्या सांगाता सैरो याजक आसा फादर जॉन एडवर्ड साल्डाना. तुमकां सैरो पूण म्हाका म्हजो एक सांगाती 50 वर्सां आदीं भरती 50 वर्सां आदीं जुनाच्या 30 तारखेर आमी पाद्र्याब जावंक सेरवाल्ल्या आनी 87 इसवेन आमी याजक जाल्या आनी पाद्र्याब जमशेदपूर दिएसीन वावर करता. दिएसीचो याजक जावन हांव कोडयाळान मंगळूर दिएसीन पाद्र्याब आमच्या मोगान हांगासर आयल्यात रजेर आनी आमी हजर जाल्यात. पाद्र्याबाक स्वागत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे पासून मरून पुनर्जीवन जाला त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाचे न्हू येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एक कुटाम जावन सांगता जमल्या. आज फोवी सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाची दाबाजीक परब संभ्रमता. आयची देवस्तुती आमकां जेजूचे स्वर्गारोहण पवित्र आत्म्याच्या येण्याक कारण म्हणलें उगडापे करता. जेजूचे स्वर्गारोहण बापाच्या योजना प्रमाणे जेजूच्या मिसावाचे संपूर्ण सत उगडापे करता आनी आमच्या जिवितान बुरवेशाची खीण फांकयता. एक दीस ताचे सोवे सर्गाराजान वांटेली जावच्यात ह्या मिसाच्या बलिदानान कृपा मागया आनी सर्गींचे प्रजा जावंक प्रयत्न करया. जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी संभ्रमता. सर्गी सोडून गेल्लो जेजू तो नापेन्स जायना. तसो येवकरिस्त ताणें आमकां दिला. पवित्र आत्म्याक ताणें बसयला आनी ताचें उतार आमकां आसा. ही एक वाट ताच्या वाटेन आमी चलूंक जियोंक आनी एक दीस ताच्या सर्गींच्या राजांत आमी वांटेली जावं. देखून जेजूचें स्वर्गारोहण आमकां एक बरोवशाचें घडीत
ह्या बरोबरशान जियोंक त्यात सोम्याची कृपा आदार मागया. ह्या मिसार एक नेणटें भुरगें लायजल पयले फावटी येवकरिस्तांतल्या जेजूक आपणाच्या काळजांत स्विकार करता. ह्या कुंभारा पयलें ताणें तयाराय केल्या, दोतोन तें शिकलां आनी तयाराय करन ह्या संभ्रमा पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमाक तें तयार जालां. ताचे खातीर ही मागया. जेजूच्या मोगान ताणें जियोंक ताका गरज आसची कृपा तसो जेजू ताका दिवं दी म्हणून ह्या मिसा वेळार मागया. ह्या मिसाचें बलिदान पेटोवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा दारून आनी बोरें सोडून हांवें जायतीं बातकां केल्यान वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो दिगोर अपराध. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेशपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची बातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. देवा आमच्या महिमेवंत बापा, तुझो पूत जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा सर्गार सोडून गेलो.
ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सैम बसताने उबारून वेले ताची महिमा आमच्यास महिमेचो बरोवरसो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे ह्या वर्त्या गुटा पसत संतोष भरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशांत आनी बरोवशान आमकां सदां जियेची कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत ये थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारवेलो. तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या सर पवित्र आत्म्या मारिफात आपले मिसून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशयी हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण सभा रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशयी तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुसालेमांतलें भायर सरून वचनाये बागार बापान बसयलेल्या देण्यांची वाट दाखोवन रावाचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयी म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवावन उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें. उपरांत जेरुसालेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दिताल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारवेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक उपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबाक दीश लावन आसतना धवे मस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाचपणान तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशांनो तुमी अशें मळबाक दीश लावन कित्याक उबे रावल्यात. वो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू जसो तुमी सर्गार सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर. संतोषाच्या उद्गार
एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे बरी प्रार्थिता। तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं। सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन भरता। तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता। तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात। देवान तुमकां कसल्या बरोशाक आपयल्यात म्हूण तुमी समजोजे। आपल्या पोरजेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वर्त्या ग्रेस्तिकायेच्या दायजांत तुमकां वांटेली केल्यात। तुमकां आपोवण्याचेर भावार्थ दवरलेल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जायजे। हेंच म्हजें मागणें। हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी सर्गाराजांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो। समेस्त प्राधान्य आनी अधिकार्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपली राज चलयता। ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताजी पदवी व्हरती। सर वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचो मस्तक नेमला। ती पवित्र सभा ताचीच कूड। सगल्यो वस्तू सर उतारान संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या। देवाचे उतर, देवाचे वडुपकार। आनी समेस्त पोरजांक शिकया म्हणटा सोमी आनी संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो। तुमचे सवे आसो। मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका सोम्या। तोवल इकरा सिसांक गलिलिया गेले आनी जेजून तांकां मेळूंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले। ताका पळयतच सिसांनी ताका नमस्कार केलो। तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचून नातलो।
जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचा आनी समेस्तांक परजेंचे सीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्यो सोर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगता आसतलो म्हूण उडास दवरा. देवाचे उतर हे क्रिस्तादे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या टीव्हीच्या स्क्रीनर अशें बरयलां, जेजूचे स्वर्गरोहण पवित्र आत्म्याच्या येण्याक कारण. सुमया जेजूचे स्वर्गरोहण ताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे मदें येवंक कारण जावन आसा. आज आमी सुमया जेजूचो स्वर्ग पाठीवेचें फेस्त आमी समरपता. आनी ह्या स्वर्गरोहणा वरवीं आमकां कितें संदेश मेळटा. पयलीं फुडें आमी पयलें चिंतूंक जाय, देव आमचे तावन आमचे बरी जीव ह्या संवसारांत येवन तांणी ताचें मिशन, ताचें मिसांव अखेर करून आज तो पाटी स्वर्गार येताना आमकां कसलो संदेश तो दिता. पयलो संदेश जावन आसा कसो जेजू आज ताचें मिशन, ताचें मिसांव अखेर करून स्वर्गाक गेलो. तशेंच म्हाका आनी तुमकां आमचें मिसांव अखेर जाल्या उपरांत आमकां जेजू खंय गेलो थंय म्हाकाय वचूंक आसा. पूण हांवें एक उडास दवरूंक जाय, म्हाका दिलें तें मिसांव हांवें पूर्ण करूंक आसा. अर्दें करून वचचें न्ही, पूण पूर्ण मिसांव अखेर करून देव खंयच्या दिसा म्हाका आपयता त्या दिसा ताच्या मुखार हजर जावन म्हजें मिसांव हांवें कशें केलां तें तो म्हाका ताचे कडेन म्हाका सांगूंक आसा. आनी दुसरें जावन आसा आयच्या वांजलांत अकरेक आमी आयकता, हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगता आसतलो म्हूण उडास करा. हें ताणें कित्याक सांगलें ताच्या आपोस्तलांक? कारण जावन आसा, येस आपोस्तल बियान लोकांच्या बियान भितर आशिल्ले पवित्र आत्मो तांचे वयर आयल्या उपरांत ते जेजूक साक्ष दिवन जिवंक तांणी प्रयत्न केले. ताणें जिवंक प्रयत्न केलें, पूण आनीक जेजू खातीर तांचें जिवन तांणी बलिदान दिलें. आनी हें करूंक तांकां सखत खैतावन आयली. आज आयचे वांजलांत आमी आयकलें अकरेचे सेंटेन्स की हांव तुमचे सांगता सदांच आसतलो. कली दगदोणी तुमकां सुसूंक मेळ्ळ्यारी एक उडास दवरा, हांव तुमच्या सांगता आसा. आनी हांव तुमच्या सांगता आसतना तुमच्या जिवनांत कसलोय दूख आनीक निराशपण तुमकां भोगतना हें तुमी उडास दवरता जाल्यार हांव तुमचे सांगता आसा. ते मिसांव आमकां जियोंक आमकां चड कश्ट पडचे ना. आनी आज जेजू आमकां सर्गार सोडून येतना कितें सांगता? तिसरें जावन आसा,
तुम्ही मुझे शीश जावन तुम्ही म्हाका एक साक्ष जावन ह्या संवसारान तुम्ही जिये जाय. तशें म्हळ्यार तुम्ही खंय तर तुम्ही आसात थंय म्हाका तुम्ही व्हरून वचया. हांव तुमचे सांगाता रावतलो आनी हांवें तुमचे सांगाता रावचें दुसऱ्यांक हें समजतलें. तशें म्हळ्यार कशी जिणी आमी जियेता आनी कितें बरेपणान आमी करता तें हांव जेजू म्हजे सांगाता आसा म्हणून हांव करता. ते दळा म्हजे मुखार कोण आसात कोणा सांगाता हांव काम करता त्या कामांत आनी म्हजे थंय जेजूची उपस्थिती दुसरे देखतले. आज आमी कुमगारखाण घेता. कुमगारखाण घेवन जेजूक आमी ह्या इगर्जेन सोडून वचो. ह्या इगर्जेंतल्यान भायर येतना जेजूक आमी काणयोवन आमच्या कुटुंबा फाटीं येया आनी आमी जेजू काणयोवन आमच्या कुटुंबाक आमी येतना आमच्या जिवनांत परिवर्तन जातलें. आनी हें परिवर्तन दुसऱ्यांक हें परिवर्तन पळोवंक आनी अनुभव करूंक हांव ताका एक अवकाश दितलो. मोगच्या भाव भयणीनो, आमी समेस्त आज देवाक आमी अर्घ्यान दिवया. पयल्या सुवातेर ताणें आमकां एक जागो तयार केला. तो जाग्यार तो गेला त्याच जाग्यार हांव येतलो आनी आमी येतले हांव. आनी आमकां समेस्तांक एक मिसांव दिला. कुटुंबाची जिवनांत आनी एक याजाकपणे जिवनांत ताणें म्हाका एक मिसांव दिला. आनी आमी प्रयत्न करया हे मिसांव बऱ्या तरेन करूंक एक आदर्श आवय बापाय जावन जियोंक आनी आदर्श एक याजाक जावन जियोंक आमी आयज आमी ताची कुटुंबां मागया. आनीक अकरेक जेजूक आमी खाण घेवन आमचे जिवनांत जेजूचो आनी आमी अनुभव करया. आज ते ल्हान भुरगे पयलो कुमगारखाण घेता. आमी बर्थडेचो उडास करता हर एक वर्सा. आमच्या आवय बापायचे एनिवर्सरी आमी उडास करता आनी आमच्या ह्या जागपणाचो दिसय आमी उडास करता. पूण आमकां कोणा कडेन विचारल्यार तुजें कुमगारखाणिल्लो दीस तुका उडास आसा गी आमी समजोवचे प्रमाणे बहुत मस्तू उण्या जाणांक उडास आसूं पुरो. पूण आज विशेश करून तुका हांव सांगता खंय बरोवन दवर जाय तुज्या कुमगाराचो दीस. कित्याक म्हळ्यार आज एक व्हडले एक मिरेकल म्हणटा आमी आज घडटाच. थोड्याच वेळान पाद्रे आतां वस्त काडून म्हणटलो ही मुची कूड आनी ही मुचे रगत. तशें म्हळ्यार हांव जावन आसा जेजू आनी तूं जेजूक तूं खाण घेतलें आनी हो दीस उडास दवरूंक आनी ह्या दिसा खातीर दिसान तूं जेजून तुज्या जिवनांत येवन ताणें तुका दिली आशिर्वादां तुवें उडास दवरूंक जाय. आनी कुटुंबाची आवय आनी बापाय हांगा आसात तांणी उडास दवरूंक जाय. तुमचें आदर्श जिवन ह्या भुरग्याक एक बरो रस्तो तांणी सोदून काडूंक आनी उडास दवरूंक म्हाका जेजू लागीं वचूंक आसा आनी जेजूचें मिसांव म्हजे मुखार ह्या संवसारांत करूंक आसा. ताका जाय जाली कृपा तुमच्या दोगांयच्या बऱ्या जिवनांत आनी ह्या भुरग्याक एक आदर्श आवय बापाय जावन जियोन आनी उडास दवरूंक की हांव हांगा आसा तर आनी खंय पर हांव आसा तर म्हज्या मांयचें आवयचें आनी म्हज्या बापायचें आदर्श जिवना वरवींच जाला. कित्याक म्हळ्यार तांणी तुका जेजूक दिवंक ताणें प्रयत्न केला. ही आज म्हजें आनी आमच्या समेस्तांचें तुजे खातीर मागणें. आमच्या भावार्थाची उसारणी एका देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी भितुमिसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्वस्तुचो रचणार आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सतमंता तो सर काळा वरवीं बापाता जल्माला
देवाता आमले इसवाडाता इसवाड खऱ्या देवाता सगळं बरो देव तो देवाता सलमाला ताका रसूला बापाच्या सैमासो ताचे वतीन सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशा बसो आणि आमच्या सडपटी बसो सर्गात आमकां दिवलो आणि पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरियेचे उदारी ताणें कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आणि आमच्या बसो ताका उपचार मारलो घरान बसले ताका निखिपिलो आणि पवित्र ताका पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार चढलो आणि बापाच्या उजव्याक बसला इस्रायलच्या कल्याणची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आणि ताच्या राजवटीक शेवट आसना आणि पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आणि जीवदाता तो बापा आणि पिता तांदूळ विसरला बापा आणि पिता बराबर ताका समसर्को नमस्कार आणि महिमा पावो रावादेवरवी तो उलयलो आणि देवदूतावरवी स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा भटक्याच्या भक्षणे खातीर एक पवित्रान आसा म्हण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक कृष्णाच्या जिविताक विश्वास आमेन. मोगाळ भाऊ भयणीनो सर्गार सोडून गेल्लो स्वामी जेजू क्रिस्त आमची मागणी प्रार्थना बापाशी उबारता खरो प्रतिपळू आमच्या मागण्याक फावो जायत सो करता म्हणलो आमचो विश्वास आमची पातयेनी त्यास पातयेनीन आमची सोर प्रार्थना मागणी त्यास जेजू क्रिस्ता मारिफात आमच्या बापा समोर दवरया. मोगाळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मिसांव सोलोन व्हरच्याक आमच्या पापा साहेबाक सर्व बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक तशें लायक मुखेल्यांक तुज्या पवित्रत्मेच्या देण्यांनी बरमण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व मुखेल्यांनी पाळसो अधिकार निस्वार्थपणी करूंक आनी तांचे ताबेन आसच्या लोकांचे तशे परिसराचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक अशें शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां कुडपेन बरमण मागता. आमचे मागणे आयक. सर्व क्रिस्ती कुटुंबांनी सौम्याचो आदेश समजून आपल्या देखीवंत आनी जबाबदारी बरी जिविता वरवीं उतरान आनी कडणेन सौम्याच्या मिसांवाचे बालदीक साक्षी जावं तांकां तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व भुरग्यांक तशें युवा जणांक आशिर्वादीत कर. तांणी सर्वांनी पवित्र आत्म्याचे जणवायेन आनी तुज्या कृपेन वाडोवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मावल्या प्रमाणे जियोन बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बावारी आजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन ह्या संवसारांत फावत आसली जिणी जियोन सर्गार आसा कुशीन समकोवच्याक तूं आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबीक गरजां खातीर मावणपणी मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमची मागणी प्रार्थना दीनपणी मानून घे. न्हय आमच्या कुशे प्रमाणे बघा तुझे कुशे प्रमाणे ह्या सर्व आमच्या मागण्यांक प्रतिफळ लाभय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Naka
मागता तुझ्या उदारपणात तुम्ही दिला मनुष्याच्या वावराने केला आम्ही बेटोंचे आमच्या सोमियान जेजू क्रिस्ताचे बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें साव म्हणून मागा प्रितीच्या बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश संभ्रमून वो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता या यज्ञान तुका आमची कालती देणी भेटून आणि तुझ्या महिमे हो तू जिवितांत आमकां वांटो दिता तो घेवन संवसारी आशा आणि वडवीक सांडून आणि सर्गींच्या महिमे हो तू जिविताचेर आमचें काळीज आणि मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा सोमी जेजू महिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मोदें दाबाजान सर्गार सोडून गेलो देवा आनी मनशा मोदें मध्यस्थो संसाराचो मनसुबेदार आनी सर्गींच्या दळबाराचो धनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो बापाशी उतरून गेलो जेजू पवित्र सभेचो आरंभ आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूं आशेता
पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. असल्या दिनवाशी काळजान बोदयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्या पितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. ते सुपरीत आमी ती भेटयता तुज्या साकरा लियो आमच्या बागेवन बापा पासून, पिटा पावल आमच्या गोवळी बापा पासून आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तस करो बावार्थ सांबाळतेल्या आनी शिकयतेल्या पासून. सर्वेस्परा आमच्या साकरान साकरडेचे खातीर आमी मागणी करता. पवित्र सभेच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आज तुज्या एकल्याच पुतान आमच्या सुमयान तुजे सशीं सोडून तो भोव पवित्र दीस समरपता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुमया आनी देवाचे सदांच अंकार मरयेक भक्तेन वंदिता. त्याच परी तिच्या पतीक भाग्यवन जुजेक, तशेंच भाग्यवन पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे या तुझ्या धर्मदुतांक आनी रक्त साक्षींक आनी समेत तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मोनेऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितान तुजी सवस्त आमकां दी. सासणाच्या ख्यास्तींतल्या आमकां निवाग आनी तुवें विंसून काडलेल्या मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेश्वराक ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं दी. ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसाक ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिनू आसलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसूत आनी सुमेस्त मनशां बसूत ते वारो उत्तले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोट पारगाटुया. बापा, आमी तुजी मोनियारी आनी तुजी परसा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्ती आनी सरगार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें आमकां दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमे वंतू देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली वो जिविताचो मुडो आनी सोडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दया दिश्ट घालू. तुज्या नितीवन साकरा आबेलाची देणी, भावार्थ्याच्या बापा अब्राहमाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच बरी हे बलिदान तुका मानू. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सरकार तुजे मुखार व्हरो म्हूण आमी कलतेपणी मागता. अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगात सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरू. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर. भावार्थाची मोर आसून ती आपले आमचे आदीं गेल्यान आनी विश्ववंत आसात. तांकां तुज्या थंय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. आमच्या हे तुज्या आघाडीत काकुळतेचेर विश्वास दवरल्यान कितें फावं तें पळोवं नाका, पूण आमची पथकां बगोस आनी जुवांव स्टेफन मतियास बार्नबस आनी तुज्या धर्मदूतांच्या आनी रक्ता साक्षींच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तीच्या जम्यान आमकां एकठांय कर. ताचे उद्देशी तो सर्वेस्परा ह्यो सर्व वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या
सर्वेश्वरा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांत समाधान आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाट सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी विश्वासाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं मोगाचो गुर्त जावन आमच्या पेल्याक आमी शांती दिवया मुझे मांस खाता आनी म्हज्या रागात पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवे रावता म्हणटा सोमी ताचे सवे जी येवंक आपयल्ली आमी सुभागी पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रागात आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन
आशिर्वादीक जेजू तुका हांव अर्घ दिता. साबार दिसांत हांव तुका उंड्या रुपार स्विकार करूंक हांव अत्रेगान आसली, पूण आज पयले फावटी तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. म्हाका व्हडतो संतोश जाला. तुजी कूड आनी रगत कुमगारा मार्फत तुवें म्हाका दिला, तुका हांव काळजांत हांव अर्घ दिता. मोगाळा जेजू, कुमगारा मार्फत तुका सोंचे बाग म्हाका फोव केल्लाक, म्हाका बरी आवय बापय भयण दिल्लाक अर्घा जेजू. जेजू तुका स्विकार करूंक साबार दिसांत हांव आत्मीक तयाराय करूंक म्हाका कुमक केला. आमच्या मोगाळ विगाराचेर तशेंच क्रिस्तांव शिक्षण शिकयल्ला शिक्षकांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादा घाल. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो. म्हाका तुजे बरी गुणां शेगुणांनी वाडोवन कलते भुरगे जावन जियोंक म्हज्या हर एका मेटांनी तूं म्हाका आदार दी. जेजू म्हाकाच तुका समर्पण दिवंक आनी सदांच तुजो मोग करूंक तूं म्हाका गाटायेन बोर. आज हांव हो दीस व्हडा संतोशान आनी संभ्रमान आचरण करतना म्हजेर तुजो कृपेश्वर वतलाक अर्घ दिता. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें तुज्या महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी वडून व्हरू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. जेजू देवाचो एकलोच पूत आज सर्गार सोडून गेलो आनी तुमकां सर्गीचें दार उक्तें केलें. तर आयच्या दाबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू आपल्या सिसान दिश्टीक पडलो, तसोच जडती करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना ताका मानतात तसली जावन तुमी ताका मेळ्ळो. जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हूण तुमी सतमंतात. आपल्या बसवण्या प्रमाणे संवसार पर्यंत तुमच्या सांगाता तो आसा म्हूण तुमकां संतोष भोगूं. आनी सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात्यास क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे उपकार. हालेलुया हालेलुया. जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त तो सर्गार सोडून गेला जाल्यार ताचो येवकरिस्त ताणें आमकां सोडला. पवित्र आत्म्याचें देणें ताणें आमकां दिलां आनी ताचें उतार आमचे मदें आसा. आनी अशें तूं आमकां आनाता बरी सोडून वचूंक ना. ताच्या आपोस्तलान सांगलें बरी ताचें स्वर्गारोहण ताच्या आशे कुशे प्रमाणे जियेत जाल्यार आमकां एक बरवशेचें घडीत ह्या बरवशान आमी जियोवया. सुमेस्तांक जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें बरें फेस्त. तशेंच लायझेल आमच्या भुरग्याक अभिनंदन तयारी केल्या. बरें गण वाचलां, मागणें केलां. जेजूक ताणें भोवरतान आपल्या काळजांत स्विकारशिलां. अभिनंदन. भविष्यात जेजू विशयान चिंतून आसा म्हूण चिंता हांव. इशें तशें पळोवन जालो नजो आसूं नजो जावं मागीर पळया.
शिकोवंक मोग केल्या ज्योती टिचर मागीर प्रामिला डिसोजा तांकां तयाराय दोतोनीच्या वेळार आनी हांगासर मिसा वेळार वचपां किर्तन हें सुलाबाचें काम न्ही पूण हें काम इल्ली पुरसत करून तांणी भुरग्यांक आदले फावटी सामुहीक कुंभारा वेळार आनी आज कुमोग केल्या तांकां देव बरें करूं. Santa Teresa, Ama basso pinadigal, bagay sa suci kurben, naragang siya diba ang chachas manante, kapatid, tutache ni Poit at Mercenary. Amen. कितलो संत